कडेन मिटींग घेतली कितें रिगार्डींग सी हांव प्रुडेन्शियल पॅराडायज हांव थंय रावता थंयसर 2 फ्लॅटान रेजिडेंट नासले थंय 2 फ्लॅट ओपन केले प्लस फार्स कॉलनी आहा थंयसरय रिटायर्ड गव्हर्मेंट स्टाफ आसले पळय तेवूय कितें कारणान गांवांत गेले सो कितें ह्या ना तें चड ना पूण फोडले सो हो आमच्या मतदारसंघान जाल्या उपरांत सो तेजेर सिरियसली विचार करून हांवें SP म्हापसा PI आनी कोलवाळे PI हांकां हांव मिटींग घेतली आमी सगळी हें जॉग्राफिकल विचार केलो आनी खंय खंय आमी टायटन करूंक जाय हें तेजेर विचार केलो तेज्या बरोबर जे दिसा पळय हें आसतलें रस्ते हें करतले पळय केन्नाय म्हाका इन्फॉर्मेशन दिली आनी जाता इतकें अनआयडेंटिफायड टेनंट बिडंट ना जाल्यार तेंचेर सिरियसली घेवची गरज आहा म्हणून सांगलें त्याच बरोबर आमी मेजर स्पॉट जे आहा ते बऱ्या पैकी CCTV कॅमेरा बसोवपाचेर आमी डिस्कस केलो आनी जाता तितके बेगीन ते CCTV कॅमेरा हे बसोवन सारके आयडेंटिफाय करून वचप कितले केसीस मेळ्ळा ते कितें तें नाही सी तें इन्व्हेस्टिगेशन कॉज गावला तांकां CCTV कोण इंडिविज्युअल हेजेर सुद्दां तेंच्यांनी ट्रेस केल्या सो ते तेंचे टिमी तेजे फाटसून लागल्या ते हांव सांगूंक शकना पूण तेंच्यांनी सांगलां ते ट्रेसींग चालू आहा तुमी पळयला पर्रा आनी वेर्णेला तशें कशें केलें तशेंच ह्योय आसा हे थोड्या दिसांनी तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन येतलें पूण ह्या दिसांनी अशें पळयत जाल्यार खुबशे डेकोटिव्ज हे चोरी खूब वाडपा लागले सो कितें पेट्रोलिंग सारकें जायना कितें पेट्रोलिंग जाता पूण जाता आसतना ती खंय तरी कमी पडटा तेच खातीर तोच विचार आमी घेवन आतां खंय तरी एकाच जाग्यार पेट्रोलिंग केलें की मातशें तांकां हें आसता न्हू चोर वाट खबर आहा आमचे गोवा नेटवर्क ह्या रस्त्या हावटेनसून त्या वाटेन वचपाक तुमकां संदी आहा सो तें करून आनी आवट ऑफ मिडनायट बीन जाल्यार तशें कोणाक हें करूं ना त्या बद्दल आमी उलयलें तुमी आतां कितें कितें सजेशनां दिलें तांकां म्हटल्यार अशें सजेशन आमी गोवोरमेंटान जावं खंयच्या तरी माध्यमांतसून ते CCTV घालप प्रायोरिटीचेर जाता तितके बेगीन मेन स्पॉट आनी बऱ्या पैकी कॅमेरा पंचायतीक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी तेज्या बरोबर हे जे हें आहा स्पॉट्स थोडे ते बरें हें करप इंटरोगेट करप प्रत्येक मनशाक CCTV तुमकां दिसता मायग्रेशन वाडलां तेज्या खातीर चड जाता अशें नाही मातशी गोवा इज अ कंज्यूम स्टेट मायग्रेशन वाडटलेंच आनी हें करतलें पूण तें वेवस्थीत रावन वेवस्थीत तेंचें हें करचें पडटा CCTV सर सारके मेंटेन जातात कारण बरेचशे जागे ते CCTV बंद पडलेले आसतात न्ही तें हांव सांगूंक शकना पूण आमी जे बसयतले जाल्यार आमी तेजें कॅर घेवचें पडटलें CCTV घरांनी आसता ते गेले जाल्यार तेंचें बंद आसता आनी कितें तें तितकें साद करना पूण जें आसता पळय ते तशें करता फाटीं तुमकां खबर आसतली जे आमच्या एका भुरग्याकूच पळयलो आनी वाळपय धरलो सो ट्रेस करीत गेले आनी धरले न्हू ताका थोडे कितें जाता खंयचे मदलो ना जाल्यार फुडले तेन्ना ते गावता लोकांनी ते सापळे जे थोड्या प्रमाणान घालचे ते फास्ट जाता पूण आतां जेन्ना गव्हर्मेंटाची आमची जबाबदारी येता जाल्यार आमी जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघान दिसता खंयचे स्पॉट जे आहा हे आमी टायटन करून जाय ते आमी विचार करून करप बिल्डिंगाच्या म्हणजे CCTV सारके असले हय जे बिल्डींग CCTV सारक्यान बरे क्वॉलिटीचे आहा पूण ते येणारे ते तितके कसोय विचार करून कशे हितून गेले ते ट्रेस आहा CCTV कॅम्पान हय बट सर आतां तुमी त्या बिल्डिंगेन रावता पुलीस स्टाफ कितें आसपाक जाय कितली चड सिरियस गजाली एक मिनिस्टर सी हांव रावता न्ही हांव रावता जाल्यार म्हाजे कडेन हें ना आर्म गार्ड सुद्दां म्हाज्या घरान ना घरा कोण ना हांव आनी म्हाजी फॅमिलीच आहा हेजो अर्थ की हांव अनसेक्युर्ड ना हांव मिनिस्टर आसून म्हाजे कडेन घरान आर्म पुलीस ना म्हाज्या घरा कडेन शेजाऱ्यार आय लीड ना घराचो कोण येयला काय पळोवपाचें हें ना पूण तसो म्हाज्या हेज्या प्रमाणे हितून आहा सुशेगाद तितून पूण अशें जायना हे फस्ट टायम जालें एंट्री जालें भितर खंय तरी ते हें जाल्लें आसता ते वयतात न्हू खूब कितें आसतलें बीन ते न्ही सर एक मिनिस्टर आसून मिनिस्टराच्या बिल्डिंगेत जर हे जाता इन्सिडेंट जाता जाल्यार चड सिरियस गजाल अशी दिसना मिनिस्टर आहा म्हणजे सायडीकसून ते आनी कितें तरी आहा तेजे रिपल्स जाय सारकें ना मिनिस्टर हो एक मनीसूच मिनिस्टराच्या घरा कडेन आर्म गार्ड आसले पुलीस आसले गेटीर पुलीस आसले ते दुसरी गोश्ट म्हाज्या घरा कडेन हांव नॉर्मल मनीस म्हणून रावता पूण हेजे फुडें तुमी आतां दवरतले आमगाड पुलीस बिलीस कित्याक वाट चुरयो पयत जाल्यार ना रे आमी वायटूच करिना आमी लोकांची सेवा करता न्हू तुमी करिना पूण हय चोरयो आतां जाता तुमी अशें करिना अशें म्हणटा आतां हेजे फुडें तुमी आमगाड अशें दवरतले एक सेक्युरिटी असल्यार एक मिनिस्टराच्या बिल्डिंगेत सेक्युरिटी असल्यार ही गजाल जावची ना पळय
सी हांव एका फ्लॅटान रावता आमगाड खंय दवरतले घरा सॅक्युरिटी ते 140 कितके फ्लॅट आमचे मागीर थंय आनी तो कितके रावंड हें आहा तें सेपरेट पूण ज्या जाग्यार आतां ते आमचे थोडे हे कळ्ळे तेन्ना आमी आतां ते डिसायड केलां तेंच्यांनी की आनी एक्स्ट्रा कितें कंपाउंडाक हें करचें वायरी बी ते विचार केला कारण फर्स्ट टायम जाला तेन्ना ते सामान धरचें आनी सॅक्युरिटी हें करता तेंच्या आतां पुलिसांनी आतां तेंच्यान कितें म्हणलें तुमकां See, पेट्रोलिंग वाडयतले कशें कितें सी ते इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा तेंचे तांकां क्लूय गावता आमचे CCTV कॅमेराय आहा आतां त्या हेजेर ते करतले कारण आयज जाल्यार आयज क्लू गावना म्हणून ना ते आपले टीम तुमकां खबर आहा ते हांगा खंय भायर स्टेटीन गेले आनी खंय गेले टिमी वयता अशें सगळें आसा दे वील डू इट